नमस्कार आणि योकार. पणजी दूरदर्शन तुमच्या खातीर घेवन येता खाशेली कार्यावळ फिल्माचे कलाकार आणि खोबरो. गोंय म्हळ्यार कलाकाराची खाण. गोंयचे कलाकार शिपयां सारके आनी मोतयांनी भरिल्ले, जे उघडल्या उपरांत कितलोसोच खजिनो भायर सरता. गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांनी आमकां कितलेशेच कलाकार पळोवपाक मेळटा आनी तांच्या बद्दल जाणून घेवपाक दर एकल्याक नक्कीच आवडटलें. तर इश्टानो, आयज ह्या आमच्या कार्यावळीन आमच्या सांगाताक असोच एक तरणाटो हांगा आयिल्लो आसा. ताणें आपल्या कमी पिरायेचेर कितलींशींच नाटकां, कितल्याशाच फिल्मांनी काम केल्लें आसा. आनी इतलेंच न्हय तर ताका संगितानय आवड आसा. ताणें संगीत क्षेत्रांत गावपाक आनी अशी कितलींशींच वाद्यां वाजोवपाक तो आवड दवरता. तर आयच्या ह्या कार्यावळीन आमी जाणून घेवया ताच्या बद्दल, ताच्या जिणे बद्दल, ताच्या जिणेंतल्या त्या दर एका मोलादीक खिणा बद्दल आनी ज्या एक्टींग फिल्डाक ताणें काम केल्लें आसा त्या प्रवासा बद्दल आमी जाणून घेवया. आनी हांव येवकार दिता बाब उगम जांबावलीकर हाका. थँक्यू. उगम, तुका आमच्या कार्यावळीन माये मोगाचो येवकार. थँक्यू सो मच. तर उगम बाब, म्हाका तुका विचारपाचें दिसता, म्हळ्यार म्हजो पयलो क्वेश्चन जो आसा तुज्या खातीर, तुजें बालपण जें आशिल्लें तें खंयच्या गांवांत आनी कशें कितें आशिल्लें हाजेर तुवें मातसो उजवाड घालचो. म्हजें बालपण म्हणल्यार हांव एक्चुली जांबावलेचो. सो मागीर न्युक्लियर फॅमिली जाली, हरशी जॉयंट फॅमिली. मागीर न्युक्लियर फॅमिली जाली, मम्मी डॅडी बरोबर येतकीच मागीर तांच्यांनी कुडचड्यार म्हणजे सावड्ड्या थंय घर घेतलें आनी थंयच म्हगेलें सगळें चायल्डहूड चडसो थंयच गेला. सो येस, थंयच्यान म्हजी थंय म्हगेलें मूळ म्हणल्यार जाता. म्हणजे केन्नाय समज कितें ओकेजन आसा, चवथ आसा, दिवाळी आसा जाल्यार आमी मागीर घरा कडेन आमचे मेन घरा कडेन जांबावले वतात. थंय मागीर सगळी फॅमिली एकठांय येता अशें. अच्छा. सो अभिनय हो विशय तुज्या जिणेंत कसो कितें आयलो आनी ताची म्हणजे तुका आवड निर्माण कशी जाली? तूं ल्हानपणांतल्यानच अभिनयान आशिल्लो काय कशें कितें? ओके. सो घरा कडेन कितें जाता की गोंयान मोस्टली इवन भायरूय बी की सोयरी आयली काय मम्मी म्हणटा उगम कितें करून दाखय. सो एक एंटरटेनमेंट कशें. सो तशें म्हजे भितर एक अशें म्हणल्यार जाता की कोणाकय एंटरटेन करपाची किंवा म्हजो जीव खेळोवपाचो अशी उमेद आशिल्ली. तशेंच हांव एक्टींग करतालो. तशेंच घरा कडेन मातशें वातावरण आशिल्लें संगिताचें, सो तें कानार पडटालें. सो हें सगळें म्हगेलें मोस्टली म्हणल्यार जाता की आर्ट ह्या डोमेनानूच म्हगेलें बालपण चडशें गेलां, सारलां. सो डॅडी म्हगेलो बरो आर्टिस्ट आशिल्लो. स्केचिंग करप किंवा क्राफ्ट्समॅनशीप, सो हें सगळें आशिल्लें. नाटकां पळोवन चडशीं नाटकां पळोवन म्हाका अशें दिसपाक लागलें की हांव थिएटर करपाक शकता किंवा ल्हानपणाच्यान पयलेंच म्हाका चलयेचेर ड्रेस घालून स्टेजीचेर चडयलो सोमतो आनीक हांव सायबा पलतडी वयता ह्या सॉंगाचेर हांवें म्हगेलें फर्स्ट परफॉर्मन्स हांवें केल्लो दिसता म्हाका फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन. आनी ताजे नंतर हांवें स्कुलान कॉन्वेंटान एक नाटक केल्लें जें आसा दुबाव म्हणून. सो तेन्ना म्हाका रियलायज जालें की जाता. सो भुरगीं बी म्हणजे स्कुलान मातसो पॉप्युलर जालो, हांव उगम बरो करता. समज कितें एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज आसल्यो जाल्यार उगमा सांगपाचें. आनी त्या वेळार इतले इंट्रस्ट वाडिल्लो की बाकीची कॅरेक्टर आसाची भाशणाय म्हाका पाठ जाताली. सो थंयच्यान एक्चुली सुरवात जाल्ली. आनी मागीर समजलें की हें एकूच नाटक म्हणल्यार एकूच लिनियर अशें ना, ताका वेगवेगळे ब्रांचीस आसात. वेगवेगळे तरेची नाटकां करपाक मेळटा मनशाक, म्हणजे एज एन आर्टिस्ट. वेगवेगळे क्लासिकल ड्रामा जावं, मॉडर्न ड्रामा जावं, मागीर ऐतिहासीक, पौराणीक अशे कितलेशेच ब्रांचीस आसात ताजे. सो हें मागीर जेन्ना म्हाका हळू कळपाक लागलें मागीर चड इंट्रस्ट आनी वेगळो वाडपाक लागलो. सो म्हाका एक सांग, आतां जेन्ना तूं सादर करता नाटक जावं फिल्म, ज्या स्टेजीचेर तूं वता तेन्ना तुज्या मनान कितें विचार चालू आसतात? म्हळ्यार एक आपल्याक दागदूग आसता की आतां म्हाका परफॉर्म करपाचें आसा, सो एक भंय आसता. सो त्या वेळार तुज्या मनान कशे विचार चालू आसतात? ओके. नॉर्मली हांव बी सगळ्या भशेनूच एक नॉर्मल ह्युमन बींग, बट मनाक एक नर्वसनेस हो सदांच आसताच की एक सबकॉन्शियसान उरता गजाली की कोण कितें जातलें काय, लज जायत काय, हें म्हणत काय, चूक जायत काय, कित्याक खुबशी प्रॅक्टीस केल्ली आसता. आनीक नाटक किंवा फिल्म हे दोनूय जरी वेगळे आसत जाल्यार नर्वसनेस ऑलमोस्ट तोच आसता की नाटकाक पयलो पड्डो पडलो, पयली घंट वाजली काय सुरवात, थंय नर्वसनेस सेम. आनी हांगा एक्शन म्हणटकीर तोय बी नर्वसनेस ऑलमोस्ट सेमूच आसता. बट जितलो आतां हळूहळू काम करून करून जितलो एक्सपिरियन्स जाला
हांव इतलें सांगपाक शकता की ब्रीथ करून नॉर्मल आनी रिलॅक्स रावपाचें जितलें काम जाता पळय तितलें हळू हळू फुडें प्रोग्रेस जाता. आनी मेन म्हणल्यार जितलें समज नाटक समज करता आमी जाल्यार जितलें आमी प्रॅक्टीस करतात, जितलें आमचें क्राफ्ट आमी घट करून दवरतात तितलो कॉन्फिडन्सूय तितलो जाता. सो दॅट बरोबर, हय. ती नर्वसनेसाची जी इंटेन्सिटी आसा ती मातशी कमी जाता कमी मागीर. जाता. खंयचो असो रोल आसा जो तुका डिफिकल्ट लागता किंवा अशे खंयचे एक्सप्रेशन्स आसात, आतां म्हणा सॅड एक्सप्रेशन्स जावं हॅप्पी एक्सप्रेशन्स असतात, एंग्री लूक आपल्याक दिवपाक पडटा, सो तुका तातूंतले खंयचे अशे सदांच चड मेहनत घेवची पडटा? फेस एक्सप्रेसीव तयार करपाक केन्ना केन्ना थोड्यालो नासता थोड्यालो आसता. सो हांव जेन्ना कला अकादमी शिकतालो तेन्ना म्हाका दिसतालें की फक्त थंयच शिकता तेंच न्ही तर रियल लायफाचे सुद्दां एक्सपिरियन्सीस ते जेन्ना हांव म्हज्या रियल लायफान किंवा थिएटरान हांव ते हाडटा रियल लायफ एक्सपिरियन्सीस तेन्ना ऑटोमॅटीक एक्सप्रेशन्स कशे दिवप, खंयचे कॅरेक्टरा बरोबर कशें उलोवप, संवाद कसो करप, गिव एंड टेक कशें करप, रिएक्शन कशें दिवप, हें हळू हळू हांव शिकपाक लागलो. आतां एज एन एक्टर म्हणून सद्या इतलो तरी कॉन्फिडन्स आसा की जर डिरेक्टर म्हजे कडल्यान अमुकूच एक्सप्रेशन जर मागता किंवा अमुकूच जर इमोशन्स काडपाक जाय अशें जर एक्सपेक्टेशन दवरता जाल्यार हांव तें डिलिव्हर करपाक शकता. पूण म्हाका सगळ्याचे की चड अशें डिफिकल्ट जो इमोशन पडटा तो रडपाचो. अरे आय डोंट नो, हांव ताजेर खूब काम करता. केन्ना केन्ना खूब वेळ लागता. समज जर अशें कितें इंटेन्स समज सीन आसले जर तसोच रडपाचो किंवा खूब दूख आशिल्लो सीन जर करपाचो आसा जाल्यार मातसो टायम लागता. नॉर्मली आतां थोड्यांक कशें आसता की 1 मिनीट पुरो आसता दोळ्यांतल्यान दूख हाडपाक, म्हणजे बाय हात का खेल म्हणटा तसो जाल्लो आसता. म्हजे कडल्यान तो एकूच इमोशन मातसो म्हाका डिफिकल्ट जाता. बट बाकीचे हांव 110% दिवपाचो सदांच प्रयत्न आसता म्हजो. अच्छा. पूण जेन्ना आतां तुका खंयचें तरी नाटक परफॉर्म करपाचें आसा तेन्ना तूं घरा कडेन प्रॅक्टीस करतना कशें कितें करता? म्हळ्यार थोडे लोक हारशा मुखार रावन आपले एक्सप्रेशन्स चॅक करता, सो तुजें कशें कितें आसता? केन्ना केन्ना अशें जाता की हारशा मुखार रावन जेन्ना आमी एक्सप्रेशन्स किंवा स्वता पळयतात न्ही जाल्यार तीच इमेज तकल्यान उरपाचो मातसो चान्सीस उरता की आपूण असो करता आनी आपूण असोच करतलो. मागीर दुसरे कडेन आनी कितें मातशें इम्प्रुवमेंट किंवा वेगळें कितें करपाक मातशें फाटीं फुडें जाता. सो हांव मोस्टली तें एवॉयड करता, ती एक्सरसायज बेजिकली. बट चडशें म्हज्या इमॅजिनेशनान हांव काम चड करता. म्हणजे समज एक रोल मेळ्ळो आनी ताची हे न्युआन्सीस आसात किंवा हो कॅरेक्टर असो असो आसा जाल्यार सबटेक्स्ट म्हणून एक प्रकार आसता. म्हणजे भाशण वाचलें जाल्यार तो डायलॉग जो आसा तो कित्या खातीर म्हणटा. हांव जर तुका एक डायलॉग म्हणटा जाल्यार हांव तो कितें इंटेन्शन दिवन तुका म्हणटा, म्हगे इंटेन्शन कितें आसा, म्हगे मोटीव कितें आसा, हें सदांच हांव ट्राय करता की हें म्हाका पयलीं समजून घेतलो स्क्रिप्ट वाचून. आनीक तें समजून घेतकीर ताजो सबटेक्स्ट आनी इमॅजिनेशन म्हणजे हांव असो करतलो. हांव समज ही भावना हाडली जाल्यार कितें एक्सप्रेशन येतलें, बॉडी लँग्वेज म्हजी कशी उलयतली. सो हें मोस्टली म्हगेलें हांव घरा कडेन जेन्ना हांव करता तेन्ना इमॅजिनेशन म्हणल्यार इन माय थिएटर ऑफ इमॅजिनेशन हांव हें इमॅजीन करता की हांव असो उलयतलो, हांव हाजे कडेन असो संवाद करतलो किंवा म्हजो समज एक दुश्मन आसा फॉर एग्जाम्पल नाटकान जाल्यार हांव तेजे बरोबर इंटरेक्ट करतना कसो करतलो, सेटींग कितें आसा त्या प्लेची किंवा नाटकाची, ह्यो सगळ्यो टॅक्निकल गजाली हांव चिंतून जेन्ना हांव ट्राय करता तेन्ना ऑटोमॅटीक जो कॅरेक्टर आसा तो भायर येवपाक हळू तयार जाता. ओके, तशें. सो आतां अभिनय म्हटलें किंवा आनी खंयचेंय क्षेत्र जावं ताका तातूंत एक आमकां गुरूची गरज आसता. सो अभिनय क्षेत्रान तुजे गुरू कोण आशिल्ले किंवा अशें खंयच्या लोकांनी तुका गायड केल्लें आसा ह्या क्षेत्रां भितर? सो पयलीं म्हणल्यार म्हजी आवय अश्विनीताई जांबावलीकर. ती स्वता गायिका, अभिनेत्री आनीक हार्मोनियम प्लेयर. सो भुरग्यांक शिकयता आनी खूब तिचे कार्यक्रम चालू आसतात. सो ती सदांच म्हजो एक सपोर्ट सिस्टम सदांच आसतलोच. तशें पळोवपाक गेल्यार आयुश्यान म्हगेल्या गुरू जे आसात एक अशें म्हणपाक जाता की हें आयुश्यच म्हजें एक गुरू कशें. म्हणजे जसो जसो हांव प्रोग्रेस करता लायफान, जसो जसो हांव पावल घालता तशे तशे खुबशे अनुभव जे म्हाका मेळटात तातूंतल्यानच म्हाका शिकप जाता. आनी तशेंच प्लस पद्मश्री जोसलकर म्हणून आमची मॅडम आशिल्ली जेन्ना हांव स्कूल ऑफ ड्रामा शिकतालो, तिजे कडल्यान एक सदांच एक डायलॉग म्हाका सदांच आसतालो की
घोडे को हम पानी तक ही ले जा सकते हैं म्हणून. अच्छा. पयलीं म्हाका तें कळनाशिल्लें, पूण आतां जशें जशें वय वाडपाक लागला तशें म्हाका कळटा की घोड्याक फक्त उदका कडेन व्हरपाक शकता आमी, पूण पिवपाचें काम तेजें, हय, तें बरोबर पाचपा आमी शकना म्हणून. सो ह्यो गोश्टी हळू जेन्ना मॅच्युअर एक मनीस जावपाक लागतात, सो अशे लायफांतले काही क्षण किंवा काही गुरूंनी किंवा रँडम मनशांनी किंवा कलाकारांनीच कलिग्जांनी काही गोश्टी उलयल्ल्यो त्यो गोश्टी तकल्यान उरतात बरोबर. आनी त्यो खंय तरी जुळप जाता आयुश्यांत. हय. लूप जे आसता ते जुळप जाता. सो हें लायफूच एक टिचर म्हणल्यार जाता. बरोबर. आणि प्रत्येक लोका कडल्यान आमकां कितें ना कितें शिकपाक शिकपाक मेळटाच. मेळटाच. बरोबर. बरोबर. सगळ्यात पयलीं खंयचें तुवें नाटक आनी खंयचें फिल्म केल्लें आसा? फर्स्ट नाटक म्हगेलें कॉन्व्हेंटान, तें आतां जस्ट सांगिल्लें तें. अच्छा, ओके. तेजे नंतर खुबशीं नाटकां जालीं. मिमिक्री जाली, ओके. मागीर संगीत नाटक जालें, तुका आकाशा एवढ्या म्हणून एक सुंदर हय, तें नाटक खूब आशिल्लें. आयकल्लें हांवें. हय, हय. अश्विनीताई जांबोलीकर म्हणजे त्या नाटकान खूब घोळ्या अशें हय, म्हणल्यार हय, रतीताय हय. जावची ना. हय, तिणेंच डिरेक्ट ओके. केला. सो अच्छा. आनी तातूंत 15 काय 18 पदां आशिल्लीं ती स्वता हांवें गायलीं. तुकाराम आशिल्लो हांव ओके, तातूंत. ओके. तुकारामाची भुमिका भुमिका केल्ली. केल्ली. सो मम्मीनूच ते डिरेक्ट केल्लें, कंपोजीय तिणेंच केल्लें. संगीत नाटक जावं किंवा कला अकादमीची अ गटाची मराठी नाटकां जावं, कोंकणी फार्सिकल कमर्शियल नाटकां आसूं, ह्या सगळे प्रकारचे नाटकां हांवें केल्लीं आसात. सो सुरवात म्हगेली कॉन्व्हेंटाकूच जाल्ली आनी म्हाका दिसता मुवी म्हाका लक्ष येना, बट म्हाका दिसता प्रोबेबली हांवें झुजे हें फिल्म हांवें पयलीं केल्लें. तो म्हगेलो कॅमेरा मुखारचो म्हाका दिसता तो पयलोच अनुभव आशिल्लो असो दिसता म्हाका. ताजे पयलीं आसपाक शकता, म्हाका लक्ष ना. ओके. सो तो जाल्लो हांगाच गोंयांकूच जाल्लें ताजें शुटींग. सो कॅमेरा मुखार हांव नॅचरल रावपाक शकता तेन्ना म्हाका ताची जाणीव जाल्ली. ओके. सो थंयच्यान मागीर म्हगेली ओके. सुरवात जाली. झुजे फिल्मा वयल्यान तुजी सुरवात जाली अशें म्हणल्यार जाता. बरोबर. ताच्या उपरांत तुवें ग्लोरी मागीर आमोरी अशी कितलीशीच मुवी केल्ली आसा दिसता म्हाका. आणि पूण ही फिल्मां करतना असो एक खंयचो तरी इन्सिडंट किंवा यादगार खीण तुजो असो खंयचो आशिल्लो? आमी मनीस म्हणटकीर कितें जाता की एक एटॅचमेंट जाताच. बरोबर. खूब वेळ जर आमी खंयच्या मनशा बरोबर घालयलो जाल्यार एक एटॅचमेंट हे क्रिएट जाता. सो हें फिल्ड अशें आसा की कलाकार एकठांय येतात, मेळटात, काही क्षण बरोबर मजेशीर सारतात आनी मागीर अशें जाता की प्रोजेक्ट संपलो काय तूं तुजे वाटेक हांव म्हाजे वाटेक. सो हो जो डिटॅचमेंट पार्ट आसा हो समजपाक म्हाका मातसो कळा लागलो, पूण हळूहळू शिकलो हांव. आनीक जेन्ना ग्लोरी फिल्म केल्लें तेन्ना म्हाका दिसता एक म्हयनोभर ताचें शुटींग चालू आशिल्लें गोंयांकूच. आनी तें खरेंच सुंदर एक्सपिरियन्स आशिल्लो. हरी नायर हे सावथाचे एक बरे कॅमेरामॅन. सो ते त्या प्रोजेक्टाक आमचे बरोबर कोलॅबोरेशन तांचें आशिल्लें. सो ते ऑलमोस्ट म्हयनोभर ताची ट्रेनींग फुटबॉलाची कशें करतले, कितें न करतले हाची सगळी म्हयनोभर बरी ट्रेनींग चलिल्ली आनी सगळे एक्टर्सा बरोबर एक क्लोजनेस आमचे वाडयल्ले. तशेंच अशे वेगवेगळे फिल्मांनी सुद्दां अशेंच क्लोजनेस वाडटा. आनीक एक लायफाचो मंत्रच म्हणल्यार जाता की लेटिंग गो. जो क्षण येता तो एन्जॉय करपाचो आनी हळूहळू मागीर सगळे आपआपले म्हणजे लायफ गोज ऑन म्हणटा तशें एक गजाल ती. सो अशे अनुभव खूब सुंदर आसात. म्हणजे खुबश्यो गोश्टी शिकपाक मेळटात वेगवेगळ्या डिरेक्टर्सा कडल्यान, एक्टर्सा कडल्यान. एक सेटाचेर आसतकीर म्हाका अशें दिसता की म्हगे घरूच कशें तें, किंवा नाटकाची समज तालीम जर करतात जाल्यार म्हगे घरूच कशें तें दिसता. घर आनी तें म्हाका वेगळें दिसना. थंय मेहनत केली, घरा कडेन आराम केलो, एक एट द एंड ऑफ द डे एक सॅटिस्फॅक्शन जें मेळटा तें ग्रेट आसता सारकें. ओके. ओके. आतां जी तुवें फिल्मां केल्या तातूंतले सगळ्यांत चड आवडीचे अशे फिल्म खंयचे आशिल्ले तुजे? व्हेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन. तशें अशें सांगपा अशें शकना, बट सगळेच एक शिकपा सारके सगळे रोल आशिल्ले. एन्जॉय म्हाका दिसता हांवें चड केला ग्लोरीनूच अशें म्हाका दिसता. कितें आशिल्लें त्या फिल्मांत अशें वेगळें अशें कितें आशिल्लें? तातूंत म्हजो कॅरेक्टर आशिल्लो कॉमेडी. ओके. सो म्हगेलो मायंडसेटूच थंय मजेशीर आशिल्लो. सो तुका कॉमेडी करपाक म्हणजे कॉमेडी फिल्मां किंवा कॉमेडी नाटकां तातूंत तूं चड इंट्रस्ट दवरता की कशें कितें? तशें कांय ना. जसो कॅरेक्टर म्हाका मेळटा, जर म्हाका दिसलें वाचून किंवा म्हाका समज डिरेक्टरा कडल्यान जर नरेशन मेळ्ळें आनी म्हाका जर कळ्ळें की हां बाबा हो म्हाका आवडपा सारको आसा, एक रिलेटेबल सो दिसता पळय खंय तरी मनशाक रोल किंवा कितें फिल्म, तेन्ना हांव फाटीं फुडें आनी चड चिंतना. तो हांव करपाक मागीर फुडें पावल घालता.
आणि अशें न्ही की म्हाका फक्त कॉमेडीज किंवा सिरियसच किंवा रोमॅन्टिकच अशें आवडटा. आय एम ओपन टू एवरीथींग. म्हाका खंयचोय रोल करपाक आवडटा, प्रोवायडेड बरी फुटेज मेळ्यार पुरो, इतलेंच. ओके, तशें. आतां तूं जेन्ना नाटक करता तेन्ना आपलो आवाज आपल्याक जपचो पडटा. फॉर एग्जाम्पल संगिताच्या बाबतींत गायक आसता तो इजिली असो म्हणजे थंड पिना किंवा आपलो आवाज खूब जपता. तशें तुमच्या बाबतींत कशें कितें आसता अभिनयान? म्हळ्यार तुमकां फाल्यां जर परफॉर्म करपाचें आसा तर आवाजाचेर कितें ताजी तुमकां कॅर घेवची पडटा काय कशें कितें आसता? खुबशे हांवें पळयल्ले आसात कलाकार जे गायताय बी आनी एक्टिंगूय करतात आनी तांची पद्दती आसा आवाज सांबाळून दवरपाची. हांव मातसो इररिस्पॉन्सिबल आसा त्या बाबतींत. घरा कडेन म्हगेली जरी संस्कार आसत संगिताचे, जरी हांव गायता आवाज म्हजो तसो आसताच, तसो हांव मेंटेन दवरपाचो प्रयत्न तसो करताच. बट जेन्ना रिहर्सल करता, जेन्ना सिनाक अशी गरज आसता की हांवें मातशें आड्डोवचें पडटा, जाल्यार हांव मातसो थंय लिमीट दवरनासतना कॅरेक्टर जेन्ना आसता म्हणजे कॅरेक्टराक जस्टीस दिवपा जाय म्हाका. जर म्हाका आवाज करपा जाय जाल्यार म्हाका तो आवाज करचोच पडटा. सो केन्ना केन्ना मातसो म्हाका त्या आवाजाचेर मातसो इफेक्ट पडटा केन्ना केन्ना. सो पूण गायन करतना रियाज जावं वेगवेगळे वॉयस एंड स्पीच एक्सरसायजीस आमच्या थिएटरान हे करप आवश्यक आसा एज एन एक्टर. ना जाल्यार कितें जाता की केन्ना केन्ना थोडे शब्द सारके येनात, प्रोनावन्सिएशन सारकें येना, आवाज किंवा टोनॅलिटी जी आसा, पीच आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली मातशे शिकप किंवा ताजो अनुभव घेवन ते एप्लाय करप इज इम्पॉर्टंट अशें म्हाका दिसता. सो हांव हें करतां. जरी केन्ना वेळ मेळ्ळो जाल्यार आवाजाचेर मातशें काम केलं, मातसो स्वर धरलो, रियाज केलो किंवा शब्दाचे किंवा प्रोनावन्सिएशन अशें ट्राय करप, रिडींग करप, हें करता. ते सगळे तुझे चालू आसा म्हणजे अभिनया बरोबर संगीतय तुझे अजून मेरेन चालू आसा. ओके. आणि आमी आयकले तशें की तुवें राष्ट्रीय मळार म्हळ्यार नॅशनल टीव्हीचेर तुवें काम केल्लें आसा. सिरियलींनी काम करतना तुका कशें दिसलें, प्लस संदी तुका कशी कितें मेळ्ळी थंय त्या सेटाचेर? ओके. सो हांव थोडो टायम मुंबय आशिल्लो. ओके. एज एन एक्टर म्हणून एक खंयच्याय मनशाक किंवा चलयेक जावं चल्याक अशी एक ड्रीम आसता की आपूण खंय तरी शायन जातलो किंवा खंय तरी क्लिक जातलो, इन्स्टंट क्लिक जातलो किंवा आपूण भायर वतकीर कोणी तरी आपल्याल्या टॅलंटाची परख करतलो आनी तो चान्स दितलो. अशे आशेन कितलेशेच भुरगे गोंयचे जावं किंवा भायले वेगवेगळ्या देशांतले सुद्दां जावं मुंबय येता. मुंबय हो एक सेंटर जावन आसा. सो थंय हांव गेलो. एक 2-3 वर्सां हांव मुंबय वेळ काडिल्लो हांवें. सो ही संदी जी आसा, 2 तरेच्यो मातसो प्रकार आसता मुंबय, की एक समज कास्टिंग एजन्सी खंयची एक प्रॉमिनंट आसा प्रोडक्शन कंपनी, तातूंतल्यान जर तुमकां फोन येत जाल्यार तो डायरेक्ट लिंक जाता की तुमी डायरेक्ट मागीर वचपाक शकता. आनी केन्ना केन्ना अशें आसता मुंबय की एक थर्ड पर्सन आसता, एजंट्स आसतात जे तुमकां कॉन्टेक्ट करतात आनी ह्या कॅरेक्टरा खातीर तुमी अवेलेबल आसात किंवा तुमी सूट जाता जाल्यार ते पळयतात आनी ते तुमकां कास्ट करतात. सो अशें दोनूय पद्दतीन हांवें थंय काम केल्लें आसा. सो थंय एक्सपिरियन्स म्हाका खूब सुंदर आशिल्लो. पूण तुमचे अशे ऑडिशन्स बी अशें कितें आसता पयलीं काय? हय. ऑडिशनाचो प्रकार आतां हळूहळू मातसो कमी जायत वता थंय, कित्याक आतां सगळें डिजिटल जाल्लें आसा. सो कितेंय समज ऑडिशनाचें किंवा कितें आसत जाल्यार ते तुमचो पयलीं कॉन्टेक्ट घेतात आनी तुमकां ते मागीर स्क्रिप्ट धाडटात किंवा ऑडियो धाडटात आनी तुमकां सांगता की अशें अशें आसा, तूं आमकां अशें अशें करून धाड अशें म्हणून. सो आतां नॉर्मली तो ट्रेंड असो चल्ला सद्याक. व्हेरी रेअरली ऑडिशन जाता, पूण ना अशें न्ही आजून सद्या सामकेंच जायत ना अशें ना, जाता पूण मातशें कमी प्रमाणान जाता इतलेंच. सो ऑडिशन्स जातालींच ऑफकोर्स. आनी तशेंच म्हाका हे चान्स जेन्ना मेळिल्ले तेन्ना जेन्ना हांव ते आपले सिरियलाचे सेटाचेर हांव पावलो तेन्ना थंयचो अनुभव खूब सुंदर आशिल्लो. एक्चुली ते पळोवपाक गेल्यार आमकां दिसता की खुबशे लोकांक गोंयांक किंवा खुबशे कडेन अशें दिसता की पिक्चर केलें न्ही किंवा सिरियल जालें न्ही, व्हडलें कितें इजी. पूण तेजे फाटल्यान जी मेहनत आसता ती खतरनाक आसता सारकी. तो सेट उबारप, ते सेटा फाटल्यान लोक काम करपी, कॅमेरा मेंटेन करपी, मेकअप करपी, आर्टिस्टीक किंवा आर्ट डिरेक्शन सांबाळपी, अशी कितलीशेच डिपार्टमेंट एकठांय काम करतकीच ती जी विज्युअल्स जे आसात ते तुमी पळोवपाक पावतात. सो हे सगळे खुबशे गोश्टी हांवें लागींच्यान पळयल्ले आसात. सो आय एम रियली ग्रेटफूल की हांव त्या सिरियलांतलो थोडेच एपिसोड जायना हांव पार्ट जालो, तेंच्यांनी म्हाका बरें ट्रीट केलें
आनीक थंय आशिल्लो जाल्यार कदाचित हांव आनीकय करपाक पावता आशिल्लो बट काही कारणां खातीर म्हाका परत गोंया येवचें पडलें अच्छा सो ओके. अशें पूण आमच्या गोंयांत सुद्दां अशें कांयच कमी ना तशें ना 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 कमी नात तशें म्हणजे शिकपाक तुका खूब कितें मेळटा हय आसतलें. हय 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 ओके शिकपाक किंवा एक्सपिरियन्स घेवपा खातीर खंयच अमुकूच जाग्यार वचपा अशें अशें कांयच कांयच ना ना, बरोबर. अशें लोकांक दिसता हय हां एक एक्सपिरियन्स म्हणून किंवा एक वेगळे धाटणीचें चिंतप किंवा एक वेगळो कल्चर पळोवपा खातीर तुवें वचप इज ओके हय पूण गोंयांत आतां म्हाज्या हिशोबान हांव आजून इतलीं वर्सां आतां सद्या काम करता नाटक फिल्म्स तयार जातात फिल्म्स तर आतां हळूहळू वयर सरतात वयर पूण सरपाक नाटकाची जो कल्चर आशिल्लो तो खूब पयलींच्यान आसा आनी हय. खूब आतां ब्रॉड जाल्लो आसा म्हणजे अशें न्ही की गोंयचीच नाटकां आमी घेतात आनी ती करता ना भायलीं फॉरेन किंवा फोक थंयची स्क्रिप्ट्स काडून आमी एडेप्ट करून ताचें ट्रान्सलेशन करून सुद्दां हांगा आमी परफॉर्म करतात सो इतलें आमचें वास्ट मायंड सद्याक जाल्लें आसा आणि पळोवपाक गेल्यार आतां राष्ट्रीय मळार चडशे गोवन कलाकार सुद्दां आमी पळयल्यात हय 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 अशे खुबशे म्हणजे म्हाका तरी अशें दिसता. हय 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 खुबशे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान वेगवेगळ्या फिल्डांनी काम करतात ओके हय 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 ओके आणि म्हाका एक सांग नॅशनल टीव्हीचेर काम करप आनी गोंयच्या नाटकांनी किंवा फिल्मांनी काम करप हातूंत कितें डिफरन्स आशिल्लो तुजो? फिल्मान कितें जाता की भार खूब पडटा डिरेक्टराचेर किंवा जे डिपार्टमेंट आसात पळय केन्ना केन्ना अशें जाता की एज एन एक्टर म्हणून तुका तुज्याच दुनियेन मातशें रावचें पडटा सगळे कडेन तूं इनवॉल्व जावपाक शकना बिकॉज तांचेरूय थोड्योश्यो रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसतात ड्युटीज आसतात तशेंच आसा सगळें हांगाय बी आनी थंय बी तशेंच आसा नाटकान कितें जाता की सगळें मेळून कोलॅबरेशन एक वेगळे तरेचें जाता म्हणजे विचाराची देवाण घेवाण जाता किंवा हांसप खेळप जाता खेळ जाता पूण फिल्मान कशें जाता की थोडे रोल्स जे आसात कामां आसात ती सगळ्यांक फिक्स करून दवरिल्ली आसतात सो एकमेकाक टायम दिवपाक किंवा मैत्री जावपाक वेळ मेळना सो त्यो गोश्टी आसतात त्यो गोंयांकय तशेंच आसा आनी भायरूय बी तशेंच आसात मोस्टली. सद्या तुजे कितें अपकमींग प्रोजेक्ट्स जावं बॉलिवूडान बी वचपाची तुजे कितें प्लॅन्स आसात? प्लॅन्स खूब आसात पूण संद मेळ्ळी तर तूं नक्कीच ऑफकोर्स हां, 100% ओके. आतां हांवें रिसंट एक फिल्म केला बट काही ते कॉन्फिडेन्शियल गोश्टी खातीर आमी ते रिवील करपाक शकना ओके, इतलेंच म्हणजे कित्याक बॉलिवूड contract- फिल्म. हय ओके सो हें एक बरें प्रोडक्शनाचें एक फिल्म आसा एबंडन्शिया प्रोडक्शन्स ओके सो थंयच्यान ही म्हाका संद मेळिल्ली ताचें ऑडिशन हांगा मडगांव चौगुले कॉलेजीन जाल्लें अच्छा आनीक थंयच्यान ती संद मेळून हांव मुंबय गेलो 15 दीस तांची बरोबर ट्रेनींग केली आनी ते फिल्म सगळें मोस्टली गोंयांकूच जाल्लें बाय द वे अच्छा सो ती सद्या सुंदर एक फिल्म म्हाका मेळिल्ली आशिल्ली सो तें आतां मे बी पळोवया आतां केन्ना फिल्म हें अशी गजाल की एक्टरान काम केलें काय फुडलो जो प्रोसेस आसा तो म्हजे एक्टराच्या हातीन नासता हातीन आसना. तो मागीर प्रोडक्शन प्रोड्युसर डिरेक्टर अशे खुबशे फॅक्टर्स मागीर मॅटर करतात सो अशे 2-3 हांवें फिल्म्स केल्ले आसात जे एक सावथाक एक 2 केल्यात प्लस हे एक आसा इन फ्युचर बेगीन येतलें. ओके आणि एकच क्वेश्चन हांव तुका विचारपाक सोदता तो म्हळ्यार तुजो रोल मॉडेल कोण आसा किंवा जाका तूं फॉलो करता ताच्या खातीर तूं आज हांगा पाविल्लो आसा अशें कितें? म्हजो स्पेसिफीक असो रोल मॉडेल केन्नाच नाशिल्लो अरे वा आनी केन्ना असो नाय बी. ओके हां हें आसा की म्हगेली आवय जी आसा ती म्हाका सदांच तो सपोर्ट सिस्टम हो सदांच आसतलो बट रोल मॉडेल किंवा म्हज्या फिल्डांतलो कलाकाराच्या किंवा अशें म्हणपाक शकता की एक्टींग फिल्डांतलो असो रोल मॉडेल असो म्हजो कोण ना. हांव वेगवेगळे एक्टर्सां पळोवन शिकपाचो प्रयत्न आसता म्हजो सदांच कळ्ळें न्ही फॉर एक्झाम्पल नवाजुद्दीन सिद्दीकी इरफान खान रणबीर कपूर हे इतले ब्रॉड मायंडेड आनी म्हणजे ब्रॉड मायंडेड न्ही म्हणजे तांची धाटणी किंवा तांची कलाकाराची जी वृत्ती आसा ती इतली वास्ट आसा न्ही तें पळोवन म्हाका शिकपाक उमेद जाता. वेगवेगळे कलाकाराचे वेगवेगळे परफॉर्मन्सीस पळोवन हांव शिकता तशें म्हगेलें अशें स्पेशल एक्टर्स आनी तोच म्हाजे खातीर आहा अशें बीन म्हगेलें केन्ना जालेंच ना खबर ना म्हाका कित्याक बट अशें म्हाका वेगवेगळे परफॉर्मन्सीस पळोवपाक आवडटात वेगवेगळे कलाकारांचे आनी तातूंतल्यान म्हजें शिकप जाता. अभिनय हो असो विशय आसा जो केन्नाच सोंपचो ना आनी तूं आयज आमच्या स्टुडियोन आयलो पणजी दूरदर्शन केंद्रार आयलो हेंच आमकां खूब व्हडलें आसा. तुज्या बद्दल जाणून घेवपाक आमकां खरेंच खूब बरें दिसलें आनी तुजे जे कितें अपकमींग प्रोजेक्ट्स आसा ताच्या खातीर तुका हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुका खूब यश हांव दिता. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. थँक्यू.